भवनात पळय गिरीश बोरकर कित्या खातीर गेल्ले काल काँग्रेसचे येयल्ले काँग्रेस ते मिलियन काँग्रेसाचे काल येयल्ले की मिटर रिडर्स आहा पळय तांकां म्हाका रेग्युलर दिसता गिरीश बोरकरा ह्या विशीं म्हायती ना. काल काँग्रेस केल्ले आयज गिरेश केल्लो गिरीश बोरकर बिला खातीर गेल्लो काय मिटर रिडरा खातीर गेल्लो? मिटर रिडर काँग्रेस केल्ले आनी आयज बिरांक लागून गिरीश म्हाका बोरकर दिसता तुम्ही दोगूय पत्रकारूच मिक्स भाजी करता अशें म्हाका दिसता. दोन विशय आसा जे दोन विशय हातून बसून ह्या दोनूय मनशाक पळूना अशें म्हाका दिसता. तांणी स्वता कांय काम केल्लें ना. तांणी फक्त आंदोलनां केल्लीं आसा. लोकांचे जे प्रोजेक्ट आसा आमचे सारक्याचे ते आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी येवन बंद कशें उडोवप हें गिरीश बोरकराक विचारा. ते ताका खबर आसा स्वताचो पक्षूय ताणें सांबाळूंक शकना. आनी दुसरी गोश्ट जो कोण तो दुसरो आसा पळय पाटकार काय कोण तो त्याचे विशीं म्हाका चड म्हायती ना. तो हालींच वयर वयर आयत आयला पूण ताणें लक्षांत घेवपाक जाय ते जे मिटर रिडर आसा पळय हे सगळे कॉन्ट्रॅक्टाचेर कोणी घेतले आनी केन्ना घेतले आनी तेन्ना खंयचे सरकार आशिल्ले मातशें ताणें ताजेर स्टडी करपाक जाय आशिल्लें. काँग्रेसचोच मनीस येता आनी काँग्रेसीन घेतिल्ल्या लोकांचेरूच येवन आमकां विचारता हें बरोबर न्ही. मुख्यमंत्र्यान आनी हांवें योग्य एश्युरन्स तांकां फाटल्या विधानसभेचेर की आमी तांकां योग्य निर्णय घेवन योग्य प्रमाणे तांकां भितर घेता. आतां सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन आसा 45 वर्सां पयले भुरग्यांक आमी नोकरी लावंक शकना म्हणून आमचें न्हय हें. हे सगळ्यो गोश्टी आमकां पळोवच्यो पडटा. आज खूब जाणां 45 वर्सां पूर्ण जाल्या तांकां आमी दवरल्या तांकां आमी काडचे ना. पूण तांकां परमनंट कशें जातलें 45 वर्सां तांकां एक तर आमी कॅबिनेट डिसिजन बी कितें तरी घेवचें पडटलें. त्या नंतर 45 वर्सां खातीर वेगळें डिसिजन घेवचें पडटलें आनी वखदां एस्टाब्लिशमेंटान तांकां भितर घेवचें पडटलें. तेंचे पीएफूय दिवंक ना म्हणटा ती 12 वर्सां जाली. म्हाका दिसना पीएफ हो विशय जो आसा पळय तो त्या लेवला आमी पावना. तो चीफ इंजिनियर लेवला आसता. तांकां जर पीएफ दिवना जाल्यार ती अकाउंट्स डिपार्टमेंटाची चूक आसूं शकता, फायनान्स डिपार्टमेंटाची चूक आसूं शकता. ताजेर आमी काय हांव उलोवंक शकना. पूण हे सगळे जे भुरगे घेतल्या मिटर रिडर पळय ते काँग्रेसी टायमार घेतले. पूण सर म्हाका सांग पळय ते म्हणटा की 12 वर्सां जाली तांकां सर्विसीक 12 वर्सां मायज जाली दिसता. हो पळय आमचो माजी मंत्री हांगा आसा ताकाच विचारा. ताणें खूब ट्राय केली तेन्ना सायडीक आपो तांकां पण सर मातशें काय येवपाक जाता उगडास काडटा ते. ताका सोडून दी. येता पळय हे जे भुरगे भरल्या मेळत तशे इंटरव्यू घेनासतना ते बाब निलेश काब्रानानूय बरोवना आनी सुनील ढवळीकरानूय बरोवना आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतानूय बरोवना. हे काँग्रेस वेळार भुरगे भरल्या आनी ते काँग्रेस वेळार ते भुरगे भरल्या ते कशे घेवपाचे तांणी आमकां सांगपाची गरज ना. ताचेरूय आमी योग्य विचार विनिमय करून तोडगो काडटा. तांचे कडेन जे जायना ते आमी करून दिता. 25 तारीख 21 तारीख तेंच्यानी दिल्या सप्टेंबराची 21 तारखेर पर्यंत समज हें करना जाल्यार तेणी 21 तारखेक कोणाचो बर्थडे आसा जातो ना काय 14 जावन 5 दिसांनी हांवें कितें म्हटलें तांच्यांनी मागीर तो कितें कोणा बुडोवपाक सोदता चवथी 14 जावन 5 दिसांनी पळय त्या वेळार पळोवया. सर तुमी पळय त्या मनशाक फक्त आंदोलनां करपाची संवय आसा, स्वताचो पक्ष सांबाळपाची संवय ना. त्या मनशा विशीं हांव चड उलयना. कितें दुसऱ्याचे प्रोजेक्ट वचून ते बंद उडयता तांकां हरशीं लागत ना. म्हजो सिवरेज प्रोजेक्ट उडोवपाक तो मुखार आयिल्लो. ताणें स्वता केन्ना सिवरेज केलीच ना आपले गांवांत. आतां आयआयटीक अपोज जाता फार्मा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.